भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 88 दिसांची भासवणी आईची जावन आसा. सकाळच्या वेळार उतार देवाचे म्हणटा गे आमकां इसाया प्रवाद्या पुस्तकान 40:3 वळी 4. आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 4. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादी. तूं खंय आस दुबळो जावं पुरो तूं पिडेन असलो जावं पुरो तूं सगळ्यांनी सांडला जावं पुरो तुका कोणूच तुझ्या सांगाता ना म्हूण तूं चिंतूंक आसय जावं पुरो. ओता देवाचें म्हणटा तूं म्हज्या दृश्टेन मोलादी मोलादी. चिंतला जावं पुरो कामांत कण्ण उडयला तूं एक नाकारी म्हणून जावं पुरो तुजें काम दुसऱ्यांक पसंद जावना. जावं पुरो तूं आळशी म्हणला जावं पुरो जाल्यार देव तुजो मोग करता. तुजी वर्सां उतर रे हांवें कांयच करूं ना म्हणली हे कावजिणी तुज्या भितर आसा जावं पुरो. उतार म्हणटा इसाया 40:3 वळी 4. तूं म्हज्या दृश्टेन मोलादी. तूं म्हज्या दृश्टेन मोलादी. आज अपुर्वायेचे उतार ते उतार आमच्या काळजांत जागोवन दवरया. देवाचे उतार म्हणटा देव स्वयं म्हणटा पुता तूं म्हज्या दृश्टेन मोलादी. त्या खातीर आज देवाक अर्घा दिया. अर्घा दिया. कोणेय तुका सकयल घाला देवाक अर्घा दी. कोणेय तुका केंडला देवाक अर्घा दी. कोणेय तुका आज आडपय दिला देवाक अर्घा दी. कित्याक देवान तुजो हात घट्ट धरला. घट्ट धरला. ताच्या दोळ्या मुखार तूं मोलादीक मोलादीक आनी मोलादीक जावन आसाय. अर्घा तुका बापा तुज्या बुजवणेच्या तुज्या बसवणेच्या उतरा खातीर. कित्याक तूं तुज्या परचेचो मोग करनासाय. तुका स्तुती तुका वाकणी तुका पदवी. अर्घा तुका बापा. अर्घा तुका बापा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू अपुर्बायेचे उतार
Isaiah chapter 43 verse 4. पळया अपुरबायन देवास म्हणटा आमकां जायते पटी आमी मागले मेळावता धांवता मागीर थकोन म्हणटा की देव खंय आसा. धांवनाका, शांत रावा. आज न्ही फाल्यां न्ही परवा देव तुज्या खातीर दार उक्ते करतलोस. कित्याक आमचो देव आयकोचो देव, आमचो देव आमच्या मागण्याक कान दिवचो देव, आमचो देव आमचे कश्ट पळोवचो देव. काल हांवें सांगलें आमचो देव आमची दुकां पुसून काडचो देव, आमचो देव आमचे रडणे पळोवचो देव, आमचो देव दोळे उक्ते कर आमचे समस्या जाणा जावन पटलून आरोन दवरचो देव आमचो जावन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनो आज परतून म्हणटा वर्स 5 43 वर्स 5 भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. तूं भिया नाका, तूं कांगाल जावन खावचें नाका. हांव तुज्या सवे आसा, तूं म्हज्या सवे राव. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4 जो आपण शुभ वर्तान अविस्वर 15 वळी 4 आमकां अपुरबायन म्हणटा की तुम्ही म्हजे थंय एकवटान रावा. तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. हांगा म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. तुज्या एकल्यान सांगता की जांफ्रो जॉन्सन हांव तुज्या सवे आसा, ग्लॅडविन हांव तुज्या सवे आसा, सिरील हांव तुज्या सवे आसा, जोसेफ हांव तुज्या सवे आसा, रोनाल्ड हांव तुज्या सवे आसा, डीन हांव तुज्या सवे आसा, मारिया हांव तुज्या सवे आसा, जोस्पिन हांव तुज्या सवे आसा. उतार म्हणटा हर एकल्या भाव भयणांक म्हणटा की पुता भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. तूं भिया नाका. परतून जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4 परतून वाचचें आमी. तुम्ही म्हजे थंय एकवटून रावा. तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. मुखार जशे एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या खेरीत फोल दिवंक सकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या खेरीत तुमी फोल दिवंक सकनात. आज म्हज्या मोगाचेनो या आमी 80 आनी 8 दिसाची बसवणी मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 10 to 14 भोव अपुरबायन हांगा एक गडीत म्हणटा. जेजू पळया वाचन चुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची वापर हांगा आयका एकडी. पळया ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपारवा करिनाका. पळया ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपारवा करिनाका. तुझी आवय बापूय उतारपणाची जाली म्हणून ये म्हातारी म्हूण ताका बेपारवा करिनाका. तुवें आमकां मस्त कश्टिले म्हणून सासू मावाक आज दुखयनाका. आज म्हणटा पळया हे ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपारवा करिनाका. तुज्या कामाला गेल्या व्यक्तीक दुखयनाका, अन्याय करिनाका. आज अपुरबायन म्हणटा की परतून म्हणटा पळया ह्या ल्हानापैकी एकल्याची सैत बेपारवा करिनाका. मुखार कित्याक हांव तुमकां सांगता सर्गीताचे दूत सर्गीच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ खाळा नासतना पळयतात. खाळा नासतना जांफ्रो आज बेबदो जाला ताका शांत जावंक वेळ लागना. म्हज्या मोगाचेनो पळया म्हज्या सोरान आपले जिबीत भर सोरोन म्हज्या मोगाचेनो निमाणे घुस्साकडे उमकाळटा आसतना ताणें म्हणलें सोम्या आमी तर पातकी तूं भाग्येव. सोम्या तुज्या राजान इल्लोसो म्हजो उडास कर. जेजू म्हणालो आजच तूं वैकुंठांत आसतलो. कोणें म्हणी चिंतला की तो चोर सर्गीचे राज जोड घेता म्हणून. कोणें म्हणी चिंतला की सोरान चिंतला की नेवर. त्या खातीर आमी कितल्या लोकांक केंटा दिसान दीस तो लायफान बरें जायना, तो उद्धार जाल्ल्या बरी ना, ताणें जिबीत बदलिल्या बरी ना म्हणिनाका. जांफ्रो आमी खंय पडटले तो आमचे पयले सरकार पावकी पुरो. जांफ्रो आमी खंय आसतले तो शांत जावंक पुरो. आमकां कळीत ना कोणाचे ह्या संवसारांत जीव आसता पर्यंत मोल बांदूंक जायना.
जायना. तुम्ही ऐकायला जायती घडिता, तुमकां कळीत आसा जायती घडिता. खंयच्याय व्यक्तीच्या जिवितान संवसारात श्वास आसता पर्यंत ताचे मोल बांदूंक जायना. दुबळो म्हणलो असलो व्यक्ती खंय तावन खंय पावूंक पुरो. म्हज्या मोगाचे न्हू, हांव भायल्या गांवांत शिकोवन दिवंक गेल्ल्या वेळार एक व्यक्ती म्हाका आयलो, मेळ्ळो की येताना मास्क घालून आयला आनी म्हणूंक लागलो म्हाका कोणाकी पळोवंक नाका ब्रदर. हाजर कितें जालें? कित्याक म्हणल्यार हांव सो एंड सो प्लेसीन आसलो. सगळ्यांनी म्हाका केंडले, सगळे लोक लोटून सकयल घाल्ले. कित्याक म्हणल्यार एका म्हज्या विश्टाक एक 4 लाख जाय आसले. हांवें लॉन काडलें आनी दिलें. तें लॉन फारीक करून जावना आनी वाडी वयर वाड, वाडी वयर वाड, वाडी वयर वाड, लॉस ऑन 20 lakhs रीण जालें. सगळ्यांनी म्हाका केंडले, सगळ्यांनी म्हाका सोडलें. म्हज्या म्हणल्यार हर एक मनशांनी, म्हज्या इश्टांनी, म्हज्या समाजान सगळ्यांनी म्हणलें की तूं वच आनी जीव काण घे, मोर. मोरचे म्हण हांवें चिंतून थंय हांव एका रेल्वे स्टेशन कडेन वेता आसतना कितेंगी एक ताळो आयकलो, वच एक डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा, वच आनी एक रिटीर कर. ब्रदर, हांव थंय रिटीर गेलो. बसलो 7 दीस, दुकां गळून रडा लागलो. सोम्या म्हजी म्हणली कोणूच ना, कोणूच ना. हांव सांपडला. कितें करचें, कितें करचें? अनेक हप्तो रावलो, मागले मागले मागले. जीव कोणी चिंतना म्हज्या मतींत हांव गेली जाल्यार एक बरोसो म्हज्या जिवितांत जेजू उदय आशिल्लो. मागूंक सुरू करून हांव बॉम्बे आयलो. थंय थोडे दीस रावलो. म्हाका एजंटान एक आधार दिलो. तो म्हजो इश्ट जावन आसलो. ताणें म्हणलें भिया नाका, हांव तुका बाय धाडटा. एका बायल्या गांवांत म्हाका धाडलें. ब्रदर, आज म्हज्या हातांत सुमार 30 जाणां कामाक आसात. लाखांनी करोडांनी जोडला. कांयच नातलो, योग्य नातलो. समजचेंत आज आधार नातलो, केंडलो मनीस, व्हडले शिकोना 10वी शिकलो मनीस आज 30 जाणांचे वयर म्हज्या हातान कामाक आसा. योग्य नातलो व्यक्ती हांव. म्हज्या मोगाचें आज जावं फ्रो सगळ्यांनी म्हणत तूं योग्य नाही, योग्य नाही, योग्य नाही. पडल्ल्या उबारतलो देव आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर आमी कोणाकी लेख घालूंक जायना. आज म्हज्या मोगाचें उतार म्हणटा पळय परतून पेद्रून जेजूक इन्कार केले. सडनली जेजूचे मुखामळ पळयल्या तक्षण तोच पेद्रू जेजूक इन्कार केलो 3 पटी. तोच पेद्रू एक शांत जालो. मात्र न्हय, इगस म्हणजे खांबो एक पाप साहेब जावंक पावलो. पळय म्हज्या मोगाचें झुजाचे जिवीत, सगळे जिवितांत झुजाचे कश्ट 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 असले. ताणें एका व्यक्तीक दुरसोना, एका व्यक्ती भावांक दुरसोना, प्रत्येक फतीबाराच्या बायलेक दुरसोना, कोणाकी ताणें दुरसोना. तोच झुजय म्हज्या मोगाचें इजिप्टाचो कारभारी जावंक पावलो. पळया खंय तावन खंय झुजे जिवीत. पळया सांपेद्रूचें जिवीत खंय तावन खंय, सोराचें जिवीत खंय तावन खंय. साऊल पळया म्हज्या मोगाचें सावलाच्या जिवितांत जांफ्रो ताचो हुद्दो, ताची आशा विंगड आसली. आज हे बागेवन पाऊल जावन कितली पत्रां ताची जिबी आसा, ताची देख कितलो लोक घेवन आसा. म्हज्या मोगाचें ताणें चिंतलें की आज खंय तावन खंय देवाक व्हरून पावोवंक कळयत आसा. चिंते नाका तुमी ल्हान, चिंते नाका तो हल्क, तो कांयच नातलो, तो योग्य न्हय. चिंते नाका, एक दीस ताकाय देव उंच मारूंक साध्य आसा. तो दुबळो, तो गत नातलो, तो योग्य नातलो न्हय. देवाच्या दृश्टीन, देवाच्या दोळ्या मुखार सगळी मोलादीक जावन आसा. मोलादीक आज तुज्या जिवितांनी भिरांत कावचें आसा जाल्यार तुंय देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक. आज ती फलां तो देव त्या जाग्यार तुका पावोवंक शकता. सिर्फ तुजी नदर त्या देवाचे दवर. इकडे त्या देवाक आमी अर्घ दिव्या गायनाद्वारे हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकूं. तुझे सोनिया जिवीत स्वाडायता, उतर तुझे दुनिया जिवीत सफळ करता. उतर तुझे सोनिया
भक्ती सदा पाळटा दैवीक तुझे उतर भूमोगाचे आत्मिकान बागोचे उतर सोम्या तुझे ससा सोजीव दिवचे उतर भूमोगाचे आत्मिकान बागोचे उतर सोम्या तुझे दैवीक तुझे प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लोना. हांव बॉम्बेतान उलयतां. हांव 1-1.5 वर्सांतान ऑनलायन मागण्या आयकतां आनी 10 म्हयने जाले हांव हर एक ब्रेस्ताराक बँड्रा कॅरिझमॅटिकच्या मागण्या घेवन भाग घेता आनी म्हाका एक पायल्साची पिडा आसलेली आनी एक दीस ब्रदर प्रकाशान मॅसेज दिताना पायल्साची पिडा कोणाक गूण जाल्या गी म्हणून सांगले. जाल्यार हांवें सत मारले, घरा वचून चॅक केले जाल्यार म्हाका कांयच पिडा ना आनी म्हाका ती लिंब्याच्या गाठये ती गाठ आसली ती संपूर्ण तरेन बरी जाल्या म्हणून हांव धन्य देवाक म्हज्या काळजांतान आर्गां दिता, वाकांता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव आयरीन वेणूरतावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक पयलीं आशेतां. पयली साक्स म्हज्या धुवेक काजार जावन 7 वर्सां जाल्यार भुरग्यांचें देणें नासलें. त्या खातीर आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन मागोवंक पिटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें आमी सदांच रिपीट करना सावन. आतां ते 6 म्हयन्यांचे गुरवार. दुसरी साक्स म्हज्या पुताक दुबयांत बरें काम नासलें देखून बरें काम मेळच्या खातीर पिटिशन घाल्लें. आतां ताका बरें काम फावो जालां. देवाक हांव अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हणटा. पास बसून ह्यो जणिकले सांगता उसारया हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पोर आपल्या परचेक सकत दितालो. सर्वेस्पोर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतलो. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांचो जैतांचो मोकोर दिता. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तुका तांणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर तांणी विस्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक घरचे वंताक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. साम चॅप्टर 34 वर्स 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पोर तांचे आयकता, सगळ्या ताच्या आकांतांतली तांकां निवारता. परत दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कॅनडांतां. आज एक म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांवें एनक्लेक्स RN एग्जाम पास जावंक डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच रिपीट करनासलें हांव. जून 13 हांवें RN एग्जाम बरयली आनी हांव पास जाली. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या
धन्य देवाक हांव काळजांत अर्गां दिता आनी म्हजे पासत मागल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव बेंडिक्टा उडपी तावन उलयतां. साबार तेंपा तावन म्हाका तकली गुवळ आनी दोळ्यांक काळोख येवन पडचें आसुल्लें. डॉक्टरान वर्टिगो म्हूण सांगिल्लें. कंटिन्यू टॅबलेट्स काडगेल्यारी गुणे पड नातुल्लें. मागीर ब्रदर प्रकाशाच्या पंगडाक आमी पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सदांय रिपीट करनासुल्ल्यां. तांतूं म्हाका मस्त बरेंपण लाभलां. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पंगडाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या वावरान तांकां यशस्वी लाभून दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया हालेलुया. इकडे आमचे तळ्यात आमच्या मगाच्या कांयच ना म्हूण तुवें चिंतलें सांफरो जाल्यार ही देवाच्या दोळ्या मुखार तूं मोला दी. बापा हर एकल्यां समोर तुवें केलाय बापा. हर एकल्या विशयां तूं जाणाय बापा. बापा केदाळ खंयच्याय वेळार तुज्या भुरग्यांक उंच मारूं तुका साध्य आसा बापा. बापा आज कश्टान कंगाल जावन जिवितां भरवोसो सणल्या तुज्या भुरग्यांक आज भरवशान भर, भवरतान भर, निवार वायटातावन विघ्नातावन अनवरतावन अस्कतकायतावन बापा धैर्य तांकां दी, बळ तांकां दी, तुज्या कृपेन तांकां भर बापा. आज तांकां उर्बेवंत कर, बळादीक कर, दैवीक शक्तीन तांकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या न्हू आमी कोणाकी दुरसोवचें नाका, कोणाची बेपरवा करची नाका. आमची नदर त्या सुमेच्या दवरया. सदांच मागया एकामेका खातीर, सदांच उत्तेजन दिया एकामेकाक. तुज्या गांवाक, तुज्या बायलेक, तुज्या भुरग्यांक जावं फुरो समाजीक उत्तेजन दिया. देव तुका आनी वर्सामर्थ्यान भरतलो. म्हज्या मगाच्या न्हू प्रत्येक तर आज ब्रेस्तार आज सांजेर भुरग्यांक तरणाट्यांक ह्या जाग तकले हात दवन एनॉयटींग करताले. विशेष मागणे कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी त्या खातीर सुकाय नासतना आज सांजेर येया. फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां 3 वरां पर्यंत विशेष मांडावळ. त्या सुद्दां सुकाय नासतना येया. त्याच दीस सांजेर पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार सांजेर सेंट डॉमिनिक सावे चर्च वडाला इश्ट सांजे 7 ते 9 विशेष आराधन. सगळ्यां खातीर मागणें इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश. म्हज्या मगाच्या न्हू प्रत्येक तरां जुलयाच्या 8 तारखेर आवर लेडी ऑफ फातिमा चर्च म्हणल्यार शनिवाराच्या दिसा शिवरी वेस्ट थंय सांजे 7:45 to 9 PM विशेष आराधन आसतलें. सुकाय नासतना जण एकले जुलयाच्या 9 तारखेर सेकंड संडे आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल त्या सुवातेर दनपरा 2:30 तावन 5 वरां पर्यंत आमचे आराधना सुकाय नासतना एकामेका सांगा येया आनी वर्ती सामर्थ्यन सकत सुमेचे अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आयकया. I am from Honavar. Would like to give a testimony of my son. First of all, I ask forgiveness from God for delaying this testimony. I was looking for a good boarding school for my son and had sent a prayer request to Divine Mercy team, and they gave me the word of God which I kept on reading every day. Now my son is studying in a good school and is very happy. Thank you Jesus, praise you Jesus, love you Jesus. Thank you Divine Mercy team for your prayer support. प्रेज द लॉर्ड. हांव मीना फेर्नांडीस. हांव गोवा सावन उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हज्या घोवाची BI मिसींग आसली आनी म्हाका कांय सोजमोलें ना कितें करचें तें. तेन्ना म्हाज्या माशेनान म्हाका डिवायन मर्सीक पेटिशन घाल म्हूण सांगलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. दुसरी सुमतीची 15:20 6 वोल्ट आनी फिलिपकारांक 14:20 19 वोल्ट. हांव आनी म्हजी फामील सदांच रिपीट करतालीं. थोड्या दिसांनी आमकां कॉल आयलें की ताची BI मेवली आनी ताका अपॉयंटमेंट घेवपाक सांगलें. ह्या सगळ्या बरेपणा पासत हांव देवाक आर्गां दितां
आनी ब्रादर प्रकाशाक आनी ताची टिमी देवाचो आशिर्वाद मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, आय लव यू जीसस. This testimony is for the greater glory of God and to make known the wonders He works even today. My husband had undergone cataract operation and it wasn't a smooth process. By God's grace alone, we came out of it successfully and his eyes were saved. It's a long story. After that, he underwent laser treatment for both of his eyes. And by God's grace again, we came out of it successfully. Now from few days, he was complaining about blurred vision. I became very upset and was totally scared. So we sent petition and received the word of God. I, my husband and my mother kept repeating the word of God. Today he went to meet his eye specialist and by God's grace, she said that everything was all right. I stayed back home and recited the Divine Mercy Chaplet 3 times and the word of God that I had received. Even my mother repeated the word of God and prayed in front of the Holy Sacrament. It is a miracle indeed that the doctor said that everything is fine. I am very grateful to God for touching my husband's eyes and will keep on repeating the word of God till his blurred vision is cleared. And I know and I am sure it will. A special thanks to Brother Prakash and his team. My dear Brother Prakash, it was through you that I have experienced the power in the Word of God. I don't understand Konkani fully, but I love the way you keep your morning sessions. I listen to your morning sessions while I am doing my daily chores, and I love the way it is conducted. May God bless you, your team, and the ministry you are doing for us abundantly. I pray every day. All praise and thanks to Almighty God forever and ever. Amen. Praise the Lord. I want to give this testimony on behalf of my friend. She was given a work location of Bombay, whereas all her relatives were in Bangalore and all her classmates and batchmates were posted to Bangalore. She was very tensed and scared to go to a place that is so far away from hometown. She was constantly worried. I had sent a prayer request for her to Brother Prakash to either pray for her work location change or to give her good friends and good home. And by God's grace, she got a really good home with native family and really good friends. And now her training is done and she got luckily posted to Bangalore. It's truly a miracle. I thank God for this miracle. Thank you, Brother Prakash, and everyone who prayed for this as well.